सर भाव भैया सुमार 20 महीना पहले आज आम बुनियाद फतर तुम्हारे सगड़ मुखांतर एजाकानी बिसायबानी गल्लो आनी तो बुनियाद फतर आज वड़ोन इगर्जे वोणोट जाऊन इगर्जे पाके रेडी जाऊन आयला आनी आज त्या पाक्याक नळो दवरचे ते वडले भाग म्हूण चिंता आज हे भाग तुमकां आनी म्हाका हे देवान फावो केला म्हूण हांव संतोश पावता. थोडे दिसा आदी अलचे कार्यक्रम मांडून हाडिल्ले परंपळ्ळी फातिमा साहेबिनीच्या फिरगजन थंयसर म्हाका एक भाग मेळ्ळे. थंयसर हांवें पयलो नळो दवरलो आनी म्हजे काल जाता साहकार ते हांवें ताका दिला आनी आज आमचे मौंटोचे फिरगज सुमार 50 वर्सां पयले याच फिरगजीन जावन मस्त दुर्बळ जावन अति आर्थीक परिस्थितीन फाटी आसलो आमचे कुटुंब जावन आसले. आमचे म्हणणे 50 वर्सां पयले सडावत 90% लोक हांगाचो दुर्बळ जावन आसलो. हांगा कांय आदाय नासले. आदाय म्हळ्यार थोड्या लोकांक गादे बेसाय एग्रीकल्चर इंडस्ट्री जावन आसली. ताणी 10% लोक हांगासर गिरेस्त आसले. उरलेले 90% लोक दुर्बळ जावन आसले.